तर तुम्ही आता या चळवळीन फुडें सरले आहा तर कित्याक लागून तुमकां दिसलें? आम्ही 2 वर्साच्यान ह्या चळवळी फुडें आसात आणि ह्या चळवळी लागून आमची घरांतले एक मनीस पसून काबार जाले कडेन आसा. बंदारो नाका आपल्या दारां घर उदो येतले म्हणून ताका एटॅक येवन हें जालो तो. म्हणजे तुमचें सारकें लागशिल्लें न्ही आहा. हय आमची घर सामकी तेंकोन आसा न्हंयक आनी हे माड बीड सगळे आमी ल्हानपणाच्यान हे रोवन काडून आतां आमच्या भुरग्यांक खावपा मेळना जाल्यार कितें फायदो मागीर. हे 2 दिसां खातीर पयशे घातले वयतले आनी आमची इतली वर्सांची हे कश्ट आमची फुकट वयतली न्हू. तर बंदारो समज तर बांदलो जाल्यार तुमचें तें बुडोन वयतलें. हय सगळें बुडोवन वयतलें आमचें. आमची भाट बुडटले ते वटेनचें घर आसा तें बुडटलें. आनी तुमच्या भाशेन अशे आनीक कितले लोक आहा? आमचे भशेन अशे भरपूर लोक आसा. आमच्या गांवांकूय खूब लोक आसा. हे सायडीचे आसा ते सायडीचे चारी वटच्यान न्हंय आसा मदीं आमी आसात. मग ते सरकाराक कळपा जाय न्हू हे लोकां पयलीं कशें जगताय लोक ते चिंतून तेणी हें करूं जाय आसलेलें बंदाराचें. तर जेन्ना सरकार ह्या ल्हान लोकांचें पळयना पूण तांकां पळय आतां तें मैसाळ कितें तरी वता आनी तें म्हाका दिसता चड करून फॅक्टरींक कितें तरी उदक तें लोकांक म्हणटा ते पूण फॅक्टरींक वता. तर जेन्ना ल्हान लोकांक त्रास करून मोठ्या लोकांक जेन्ना ते हें करता फायदो करता तर तुमी कशें कितें पळयता तेजेर? तेणी पयलीं ल्हान लोकांक पळोवंक जाय न्हू. मत कोणाकडल्यान घेतात ते ल्हान लोकांकडल्यान घेतात. मोठे लोक तांकां मत दिवपा येना. ते भायले राज्यांतले लोक येतात ते पयशे खावपा येता आनी आमी तांकां मत दिता आनी तांकां वयर काडटा पयशे जोडपाक. म्हणजे ते तेणी चिंतूं जाय न्हू पयलीं. तुमचें मत घेता आनी मागीर तुमचेरूय अत्याचार करता. आमचेर अत्याचार करता. पयलीं सांगता तुमगे भुरग्यां कामां लायता तुमी अशें करता. हे डॅमा खातीर सुद्दां म्हागे भुरग्यां कामां लायता म्हणून ऑफर दिल्या पूण आमकां नाका न्हू ती. म्हणजे तुमकां आमीच दाखयल्या. आमीच दाखयल्या. तुम्ही तुमगे पडटली भुरग्यां कामां लायता आमी तुम्ही अशें बळी म्हणून. पडटली ह्या आमीश. आमची घर बुडटा आमी मरता काम करून कितें फायदो मागीर.